दक्षिण गोंय जिल्लो काँग्रेसीन मडगांवच्या मास्टर प्लॅनाक हरकत घेतल्या. ओडीपीन झोन कशे बदलचे हे सांगपी हो मास्टर प्लॅन, काँग्रेसीन आरोप केला. मास्टर प्लॅना फाटले बिल्डरा पुरते मास्टर प्लॅनिंगय काँग्रेसीन एक्सपोज केला. दक्षिण गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष सावियो डिसिल्वा, सावियो कुतिनो आनी मोरिनो रिबेलोन मडगांवा प्रसार माध्यमाक संबोधीत केले. सावियो डिसिल्वा, साद ना सादरीकरण मडगांवच्या शेतकारांक आनी लोकांक दितात, ताचो परिणाम भोंवतणच्या सगल्या गांवकारांक जाता. सावियो कुतिनो ह्या मास्टर प्लॅनान म्हायती दिता ती ओडीपीन झोन कशें बदलचे हे मास्टर्स प्लॅन. ह्या मास्टर प्लॅनाक आक्षेप घेता, अशेंय ताणें सांगलें. काय घेवना जाल्यार मिडिया पळय कित्याक, मिडिया कडेन कित्याक लिपयता तुमी? सो हें लिपोवपाक कारण म्हणल्यार कित्याक, जायते हांगा स्कॅम आसा. एंटायर प्लॅनूच स्कॅम म्हणल्यार जाता. ह्या मास्टर प्लॅनान जें कितें आसा तें ओडीपी इनकॉर्पोरेट जातलें. आनीक चडसोच प्रॉब्लम जेन्ना ओडीपीचें हें आसता, प्लॅनिंगाचें आसता, तेन्ना मेन मुद्दो येता म्हणटा तो change of zone, agriculture to settlement, settlement to commercial, commercial to central commercial आनी आतां आनी स्पेशल कमर्शियल म्हूण येता. सो ह्या मास्टर प्लॅन आमी जे नोट केले त्या प्रमाणे ते म्हणटात इकॉनॉमीक झोन्स. ते म्हणना कमर्शियल झोन म्हणना, ते इकॉनॉमीक झोन म्हणटा. ते एलॉंग the bypass, मागीर सावथ ऑफ हे railway station, economic zone. So economic zone जेन्ना तूं प्लॅन, मास्टर प्लॅन एसटीपीडी मुखार दवरतलो, ओडीपीचेर इनकॉर्पोरेट करून, जाल्यार इतलेंय ब्लू जातलें, कमर्शियल जातलें. This master plan is master plan सांगपा म्हणल्यार प्लॅन न्ही, बट मास्टर प्लॅन म्हणल्यार idea how to change the zones in the ODP and which we object सांगपा म्हणल्यार. जावं तुगेले इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय आनी तितून more concretization will aggravate the problem. आतां the own the department themselves they say that the required water for full Goa is about 650 MLD आणि presently the government can supply 550 MLD. So इतलो शॉर्टफॉल आसतना how are they going to compensate for that? So Congress party will always fight for this and they will see, the Congress party will see that हे जे मास्टर प्लॅन करताय पळय, तितून there will be the participation of all the stakeholders. मडगांवा खातीर मास्टर प्लॅन जाल्यार तो सगळ्या खातीर उक्तो आसपाक जाय आसलो. नगरसेवका खातीर म्हण सांगले, पूण थंय 25 मदले 11 कावन्सिलर आसले. उपरांत नानुटेल हॉटेलान बसले, तेवूय थारावीकच लोक. हे सगळे व्हडले स्कॅम, सावियो कुतिनो सांगता, आयकात. स्टुडिओ पॉड म्हणून आनी ते एजन्सी थ्रू हो मास्टर प्लॅन ड्राफ्ट केल्लो आसा सद्या. आनीक 2 दीस आदीं तांणी प्रेझेंटेशन दिलें. एक दिलें तांणी म्युन्सिपल कावन्सिलराक आनी दुसरें प्रेझेंटेशन दिलें नानोडेल हॉटेलान आनी थंय फक्त बिल्डर आशिल्ले. सांगपा म्हळ्यार इवन जे म्युन्सिपल कावन्सिला हॉलान जे जाल्ले, तातूंत 25 कावन्सिलर आसले, फक्त 11 कावन्सिलर आशिल्ले, म्हळ्यार not even 50%. In other words, हांव सांगपाक सोदता की इवन सपोज तुमी जस्टिफाय करपाक सोदता की आमी रिप्रेझेंटेटिव्स आपोवन तें प्रेझेंटेशन दिल्लें जाल्यार less than 50% of the city's electorate was represented at that presentation. So which is not correct basically. मडगांवचो आमदार सांगता की फक्त इंजिनियर आनी आर्किटेक्ट आनी कोण टॅक्निकल आहा तांकांच तो प्लॅन समजता, हेरांक तो समजोवपा ना. सो हें जेन्ना तूं म्हणटा जाल्यार त्या प्रेझेंटेशनाक योगीराज कामत म्हण आशिल्लो, मडगांवच्या आमदाराचो चलो, हो खंयच्या कॅटेगरीन क्वॉलिफाय जालो? ताका कोण इन्विटेशन दिलें? सेकंडली, जे थंय गेल्ले आर्किटेक्ट कार्लूस ग्रेशियस, मागीर इंजिनियर हो एंटनी गोन्साल्वीस, कितले जाण आसले टॅक्निकल, तांकांय दिवना. If that was the case, तुमी पब्लीक कित्याक करूना की इंजिनियर आर्किटेक्ट्सान येवचे म्हणून? वयल्यान तो प्रेसाक मिसगायड करता की म्युन्सिपल हॉलान जे प्रेझेंटेशन आहले ते सगल्या लोकांक आहले म्हणून, which is false. 8 दीस पयलीं अनावन्स केल्लें प्रेझेंटेशन आसतलें म्हूण कावन्सिलरांक आनी it was not for हे. ओके, लोकांक एक घेवना जाल्यार मिडिया पळय कित्याक, मिडिया कडेन कित्याक लिपयता तुमी? We were surprised that we were stopped at the door. There was one guy, there was a board saying only for invitees. And we asked him, "Who are you?" He did not disclose. So, first of all, we need a presentation for the public. Secondly, I would like to know on what grounds is this master plan being prepared? What is the difference between master plan and ODP? And it appears to be another exercise in siphoning of funds like it happened with the CDP. After the suggestions and objections were shelved. So here they will spend money on the consultant and shelve another. Goa 365 खातीर संदीप तुवेकर, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली.